सुरुवात एक गीत घेऊया. A8 पेज 4. A8 पेज 4. देवाची वेरी सोरी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कुशाकाय सुदोस म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, हांव येता, हांव येता. तूं सोस वाड मोचेर खाव, तूं विस्वाशी म्हूण कोडोय. तुज्या ओची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखोय. तुमकां सगल्यांक हे पवित्र मिसाचे भेटेन मायमोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाला ते आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवान आमकां जिवीत दिला आनी हें जिवीत अर्थ भरीत आमी जिवंक जाय. हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जिविताच्या मोल ओळखून घेवंक आनी जिवीत जिवंक आमी मागुया. तेच बरोबर आयज हे आमी पवित्र मिसाची भेट आमी भेटयता. फिलोमेना द कॉस्ता ही आमची भयण 1 म्हयनो फाटीं बापाच्या घरा परतली. तिका सुर्गेंचे राज फावो कर म्हूण मागुया. आनी जायते पावटी जो देव आमकां जिवीत दिता हें जिवीत आमी सांबाळूंक ना असल्यांनी सगळ्या लांदोड पातकाची दूख धरून बोगसणी मागुया. काळजांत हांव दूख धरू थोल्यांक बोगसणी दिवंकच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती कोडच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोद पडवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया. भोव दयाळ बापा, फिलोमेना तुजे दुवेच्या मोन्नाच्या दिसाचो आमी आयज उगडास करता. तुजे मितमेन नाशिल्ले काकलुतीन तिका विंगोय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासनाचे सूख फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. जोनास प्रवादाच्या पुस्तकाची सुरवात. सोरेस्पराचें उतर अमिताच्या पुता जोनासाच्या कानार अशें सारलें. ऊठ आनी निनेवे त्या व्हडल्या शारांत वच आनी तांचें खोटेपण म्हजेशी पावलां म्हूण तांकां साद घालून सांग. सोरेस्परा मुखावयलो पयस सरून जोनासान तार्सिसाक वचूंक चिंतलें. तो जोपाक देंवून गेलो आनी थंय ताका तार्सिसाक वचपाचें एक तारू मेळ्ळें. सोरेस्परा मुखावयलो पयस सरून वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करून तांचे बरोबर तार्सिसाक वचूंक तो तारवार चडलो. पूण सोरेस्परान दोऱ्यांत कोयर पूण सोरेस्परान दोऱ्यांत कोर वारो सुटोसो केलो आनी तुफान इतलें व्हड जालें की तारू फुटूशी दिसतालें.
तारवटी भियेले आनी जोन एकल्यान आपआपल्या देवाक उलो मारलो आनी तारवाचो भायर उणो करूंक ताणें आपलो माल दोऱ्यांत उडयलो. जोनस सोकला तारवाच्या तोलांत गेलोलो आनी थंय आड पडून न्हिदून बोरमेतालो. ताजेशी येवन कोपितान म्हणलें, तूं न्हिदून आसाय तें कितें? उठ आनी तुज्या देवाक उलो मार, घोडी तो आमचो उगडास करीत आनी आमकां वाचयत. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, हें वायट आमचेर उपरासूंक गुन्यांवकार कोण तो पळोवंक सोरती घालुया. म्हणटच तांणी सोरती घाल्यो आनी सोर्त जोनसाक पडली. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, तुजो धोंडो कितें? खंय तावन आयला तूं? तुजो गांव खंय? आनी तूं खंयच्या लोकांतलो? हें सगलें आमकां सांग. ताणें जबाब दिलो, हांव एक हेब्रू. दोर्या आनी प्रितूम रचल्या त्या सोरेस्पराक सोरींच्या देवाक हांव बोसतां. हें आयकून तारवटी भिरांतीन कांपले आनी ताणें म्हणलें, तर तुवें कितें केलें? तो सोरेस्पराच्या हातांतलो सुटोवंक सोदतालो म्हूण तांकां कळ्ळें, कित्याक ताणेंच तांकां अशें सांगलेलें. तेन्ना ताणें म्हणलें, दोर्या आमकां तोंड जावंक आमी तुका कितें करचें? कारण दोर्या ओदीक आनी ओदीक उचांबोल जातालो. तेन्ना जबाब दिलो, म्हाका दोरात आनी दोऱ्यांत उडयात आनी तेन्ना दोर्या तुमकां तोंड जातलो. कित्याक म्हज्या गुन्यांवाक लागून तुमचेर हें मोड उपरासलेलें म्हाका दिसता. तोडीक पावून तांडेलांनी भार घेवन ताणलें, पूण सगलें निर्फोल, कित्याक दोर्या तांकां ओदीकूच उचांबोल जातालो. तेन्ना ताणें सोरेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणलें, सोरेस्परा, ह्या मनशाचो प्राण काडूंक आमी मरूंक निर्मू नाका. हे निरपराधी रक्ताचे गुन्यांवकार आमकां करूं नाका. कित्याक तुका बरें दिसता तशें तुवें केलें. आनी जोनासाक धरून ताणें दोऱ्यांत उडयलो आनी दोर्या नव्यान तोंड जालो. हें पळोवन ते सोरेस्पराक भियेले आनी ताका एक येवन भेटयलो आनी आंगवण केल्यो. जोनासाक गिरोवंक सोरेस्परान एक भोव व्हडी मासली तयार केली आनी जोनस 3 दीस आनी 3 राती ते मासलेच्या पोटांत उरलो. सोरेस्पर मासले कडेन उलयलो आनी मासलेन जोनसाक पोटांतलो वेडर उंकवलो. देवाचें उतोरें. तो जबाब जावन दी, म्हजो जीव सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलोय. हितून बडया, सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलोय. म्हज्या दोलदीरपणान तावन हांवें सोरेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हाका जाप दिली. नरकाच्या पोटांत हांव आसलो, थंय तावन हांवें उलो मारलो आनी तुवें म्हजो ताडो आयकलो. जबाब, म्हजो जीव सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलोय. तुवेंच म्हाका खोंडांत दोर्याच्या पोटांत शेवटिलोय. म्हज्या भोंवतणी उदकाच्यो लोट, तुजो असाद तुजें ल्हारां म्हजे वयर वेतालीं तशीं वेतालीं. जबाब, म्हजो जीव सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलोय. आनी हांव अशें म्हणटालो, तुज्या दोळ्या मुखावेलो तुवें म्हाका काडून उडयलो. कसो आतां हांव नव्यान तुज्या पवित्र मंदिराचेर दोळे घालूंक पावतलो. जबाब, म्हजो जीव सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलोय. भितरले भितर जेन्ना म्हजो जीव विरोवन वेतालो तेन्ना सोरेस्पराचो म्हाका उगडास जालो आनी तुज्या पवित्र मंदिरांत तुजेशी चोडून गेली म्हजी मागणी. जबाब, म्हजो जीव सोरेस्परा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorvesporak soy soy, sorvesporak
सोय सोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुझे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोव्या जेजूक कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृद्धीन कितें बरयलेलें आसा थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परतीपाळून म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाळ केलो, कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसलेमांतावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरा नागोणाच्या हातान सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसले तितलेय काण घेवन ताका गाय पडोसर मार घालो आनी ताका अर्दो मेल्लो कसो सांडून ते पळोवन गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एक याज्ञीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामरेकार तेवशिल्यान वेतना ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके खाणावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाणावळीकाराक दिलें आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर, आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चोरांच्या हातान सांपडलेल्यांचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे ताई दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखरी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबा बुड्यानो, आयच्या सेवा धर्मांत दोनी वाचपान जायतो संदेश आमकां मेवता. आमचे आख्खे क्रिस्ती धर्म एक खास शिकवणेचेर आदारलेले आसा आनी तें शिकवण म्हणल्यार चुरचुरे, चुरचुरे, काकलूत, दया, मर्सी ह्या उतरांचेर. आनी जेजू परतून परतून आमकां तें शिकयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत धर्मशास्त्री, धर्माचो शास्त्री शिकलेलो मनीस तो जेजूक विचारता, कित्याक कोसाक लावंक ताका धरूंक, ताचेर कितेंय बोगलांटा घालूंक, आनी कितें विचारता? धर्माचेर प्रश्न. समृद्धीन सगळ्यावन पयलो वयलो कायदो खंयचो? आनी जेजू ताका म्हणटा, समृद्ध कितें सांगता तूं जाणा न्ही? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या बळान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो, टू लव गॉड, आनी तूं जो करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय करचो. पूण ह्या मनशाक कारण आसलें आनी उपरांत तो म्हणटा, तुजो पेलो कोण? तुजो पेलो, हू इज युअर नेबर? आनी तेन्ना जेजू ताका ही एक ओपार सांगता, हो वाटसूर. आनी हे ओपारेंत जेजू दोगा मनशाक अदीक म्हत्व दिता. तो सामरेकार, आनी सामरेकार एके भाशेन आमच्यांनी म्हणूं येता गांठी. पूण ह्या ओपारेंत जेजूगे हिरो हो गांठी म्हणूं येता. कित्याक ताचे सवे दया, काकलूत आसा. जुदेव लोक असल्या मनशांक किंकोत करताले. ते चिंताले असल्या मनशांक सर्गेचें राज ना, तीं भायर रावलेलीं मनशां.
देव तांकां सर्गींचें राज दिवचें ना पूण जेजू हे वपारेन सांगता कोण एक मनीस ह्या मनशाक नांव ना कोण एक मनीस तो जेरिकेक तावन जेरुसल्याक तावन देंवून येतालो वाटेर चोराच्या नागोण्याच्या हातांत तो सांपडटा आनी ताका बरोच मार पडटा अद्दो मेल्लो कसो आनी तो जखमी जाता आनी थंय ते एक मनीस येतात कोण ते पयलो मनीस आमचे भाशेन यादनीक आनी ताका पळयल्या उपरांत दुसरे कुशीन वाटेन पळयतात आनी वेतात दुसरो मनीस कोण तुमचे भाशेन लेवीत जे साकिस्तांव तसलो पवित्र सभेचेर अदीक म्हत्व दवरची सांबाळपाची आनी तिसरो मनीस कोण एक वाटसूर सामरेकार आनी धर्मशास्त्री शिकलेलो मनीस तो अदीक जेजूचेर बेजार जालो जायत कित्याक जेजू त्या वाटसूर सामरेकाराक वयर उबारता ताका हिरो करता आनी उपरांत जेन्ना हांव सामरेकार ताका पळयता ताका चुरचुरे दिसता ताचे सुरशी वेता आपल्या खांक्यान घेता ताचे गाय पुसता नितोड करता आपल्या गाडवाचेर घालता ताका खाणावळीन दवरता पयशे दिता आपूण दुसरे दिसा येता तेन्ना अगलो कर्ज आसा जाल्यार हांव तें फारीक करता इतलो हो सामरेकार अदुस्मान एके भाशेन करतालो आनी जेजू ताका विचारता तर हो पेलो कोण दया करता तो पयल्या वाचपांत जोनस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप आनी थंय जोनस सर्वेस्पोर देव ताका म्हणटा वच त्या निनेवेच्या गांवांत वचून त्या भाव भयणांक सांग 40 दीस उरल्यात पूण जोनस वचूंक सोदिना कित्याक ताका सांगूंक जाय एके भाशेन ताचो विचार पूण देव एक वाट निर्माण करता ताका थंय पावूंक आयज पवित्र सभा भाग्योंत आसिसीचो भाग्योंत फ्रांसीस हाची परब संभ्रमता आनी जेन्ना ह्या महान मनशाचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमकां फ्रांसीस आमचो पाप साहेब हाचो उगडास येता कांय वर्सां फाटीं आमच्या पाप साहेबान आमकां एक सोबीत चीट बरयली लावदातो सी प्रेज बी टू यू ओ लॉर्ड आनी चिटींत आमचो पाप साहेब स्वयंबाचेर अदीक लोक्ष घालूंक उलो मारता आमच्या धर्मांत देवाचेर आनी पेल्याचेर अदीक लोक्ष घालूंक आमकां उलो मारला पूण स्वयंबाचेर आमकां तितून लोक्ष घालूंक आमकां सांगना आनी ह्या खातीर आमच्या पाप साहेबांनी चळवळ सुरू केली स्वयंबाचेर नदर घालूंक कित्याक आमी स्वयंबाचे बाग स्वयंबाचेर कितें आक्रमण जाता तेन्ना आमकां माल बसता तुफानां येता आमकां त्रास जाता बुट्टी येता आमकां त्रास जाता आमी स्वयंबाचो सांबाळ करूया आनी आमच्या धर्मांत आसा ते खंयची संभ्रमणी आमी करता तेन्ना इट इज लिंक्ड विथ द नेचर हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑगस्ट 15 आमी पणसाचें परब संभ्रमता न्ही आमी भाताचेर आशिर्वाद घालता पूण इट हॅज बिकम एन आर्टिफिशियल वे ऑफ लिवींग आमी रोयता भात आदीं वर्सां आदीं पावस पडटालो आनी ऑगस्ट मेरेन आमचें भात हें जातालें पूण आतां जायना आतां आमी कितें करता आतां आमी कुशीन रोयता आनी उपरांत ताचेर आशिर्वाद घालता आनी येता कितल्या जाणांचे कितल्या शेतकारांचे भात जाला थोड्यान रोवंकूच ना कित्याक पावस आतां लेट पडटा आर लायफ इज कनेक्टेड विथ नेचर आनी जायते आमच्या जिविताची संभ्रमणी आमकां जिविताक लागू जाता आनी ह्या खातीर इट शुडंट बी एन आर्टिफिशियल वे ऑफ लिवींग ही जी आमची संभ्रमणी आसा इट शुडंट बी आर्टिफिशियल सायबा हें घे आमचें दान तुका आमी भेटयता ना आमी कितें रोयलां तें आमी देवाक भेटूंक जाय देवाचो पेल्याचो मोग करूंक हाचो सेवाधर्म आमकां उलयता जाल्यार आसिसीचो भगेन फ्रांसीस शवेर फ्रांसीस आमकां पाप साहेबाच्या उल्याकूय आमकां काण दिता आनी म्हणटा स्वयंबाचोय मोग कर आमी मोगाची मनशां जावंक पवित्र मिसाची भेट वांटो घेतना कृपा मागुया गितांचो अंक C27 पेज 40
निष्कुलो निर्मळ उडोन वेदीचेर आमी घालता स्वासनाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिता मोतोडी अस्त्या पासून Sur Christi loka खातीर पृथ्वीच्या उंच्या पासून सगळ्याच्या तरणां खातीर म्हज्या बाबुडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोय पडवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्यानी पवित्र सभेच्या दवाक सोबीसोर मानून घेवं सर्वेस्परा फिलोमिना तुजी दुवेच्या मोन्नाच्या दिसां तुका वोपतां त्या फारीकपणाच्या आनी वाकडणेच्या योजना वरवीं तुज्या भोगतां बरोबर सासणाक तुका वाकाणूंक दोळेलपणी तिका व्हर ही आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळसा उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो संवसाराचे तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ताचे उद्देशी देवदूत तुका पुण्यपात करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक संतोसतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaranzo sorvesplor tu Surgani somsar bolar tucia voi bovan Un sorgi tuca soi Sorvespora cenavi et ataca soi Un sorgi tuca soi बापा करोस्तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मोरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात दिनांतलें पियेयात ती म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणी कोराराचें रोगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गूट पोरगोटुया सुम्याचे सुख तुझे मोरण आमी समोरुंगता तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडारगो सेवतरामा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबोंद बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तुका प्रतिमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे चाक्कोरनी फिलोमिनाची काकलूत कोर तिका संवसारांत तुवें आपूण व्हेली जशी पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्त्र मेल्यांत ते आमच्या बाबाबणाची काकलूत कोर
तांकां तुजे इश्टा कोतींत मेल्या सोमेस्तांक तुजें पळजुळीत कामूळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दोया कोर मम्मी मागता अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पुती बागेवून तुझे बागेवंत दोन बुतां बागेवून तुजे वाज आनी सर्व काडू तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासन त्या सुखांत आमकां वांटोदी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोडपोट वेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना. काकलुतीची मनशां जावंक जेजून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान तुका आनी म्हाका करपा मोगया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुजे राज समकाय तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे दिसवल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्क आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन ओत्रेकतां. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरून तांगमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकूटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमचे सोबे काकलूत दोया दाखयतलो पडी सुमी जेजू क्रिस्त बाबार्थान सुम्या घेता ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गिताचो अंक D21 पेज 58. D21 पेज 58. Tan लागल्या ओतम्या जेजूशी येया सुकोन आसलोले सोरींतले पिवोन कादोशी साया तान लागल्या ओतम्या जेजूशी येया सुकोन आसलोले सोरींतले पिवोन दादोशी साया तुजेशी येता जेजू
आमचेशी तूं रावचें सूं. तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. तुजेशी येता जेसू, आमचेशी तूं रावचें सूं. तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, फिलोमेना तुजे दुवे खातीर भेटवलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोन मानून घे. आनी तुजे काकलुतीन तिची पातकाची सोर कोता धुवन काड ममी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पडवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. काकलुतीन देवाचो, पेल्याचो आनी सैमाचो मोग करूंक क्रिस्ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे उदककार. गिताचो अंक V12 पेज 258. V12 पेज 258. Novo sonsan voi kun nove, doriamo carhave dekle, Teva birahad moncha mode, Bapa chengor burkia sove, Teva birahad moncha mode, Bapa chengor burkia sove. बाबा भयणीनो, ह्या संवसारान जियेतना एक सोत मत आमच्यान खात्रेन सांगूंक जाता आनी तें म्हळ्यार आमी सगळीं एक दीस मरतले. हो संवसार आमचें गोड न्हय आनी आमी ह्या संवसाराची न्हय. आमचें दायज म्हळ्यार सर्वेस्पोर. आपणा बरोबर सासणाचें सूख भोगूंक देवान आमकां रुचल्यांत. देवाशी आमी पावल्या शिवाय आमकां तार ना, शांती समाधान ना. आमचे काळी ताका ऑत्रेकता, ताका आशेता. आनी हेंच बगन पावलो रोमाकारांक बरोवन आमकां उगडास करता. फिलोमिना, आमचे भयणीचो मोगान आनी मोयपासन उगडास करूंक हांगा आमी एकठांय जाल्या. तर आतां तिचे पासत आमी किरीत मागणी सर्गींच्या बापाक उबारुया. फिलोमिना आमची भयण संवसार सोडून गेली. ह्या संवसारान जियेतना सर्गींच्या जिविताच्या बोरवशान ती जियेली. हे सासणीक सूख तिका वेगी मेळोशें कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. ह्या संवसाराच्या कोश्टा त्रासा आनी उपरांत स्वर्गार आमकां मुकुट मेळचो आसा. तांचे भितर कसलीच चोर करूंक जायना म्हूण आमी ओळखूंक आनी हें संवसारी जिवीत मोगान जियोंक देवा लागीं मागुया. ह्या संवसारांत जियेतना आमी सदांच मरणाक तयार आसूंक आनी हे पुरी देवाच्या आपुण्याक सदांच राजी आसूंक आमकां दीर बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मरणा वरवीं आमकां नवे आनी सासणाक तोखता तसलें जिवीत सुरू जाता म्हूण आमी ओळखून घेवंक आनी ह्या स्वता पोरमाणे आमी जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया.
सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकलेले मागणी उच्चारुया. आमचे बापा सर्गींच्या पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पुडींतल्या आमकां प्रार्थया. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुजे भायर आमच्या आत्म्याक शांती ना. आमचो आत्मो तुका आशेता ओतरेकता. तर फिलोमिना आमचे भयणीक तुज्या गोपांत ही सासणाची शांती बगूंक फावो कोर म्हण आमी कालतीपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. तुजे भायर मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्या. तुजे भायर मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्याक. तूं एकलोच म्हाका राखता. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखता. तूं एकलोच आदार दिता.